नमस्कार. आयच्या या खाशेल्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. एज इज जस्ट अ नंबर आमी सदांच म्हणटात. आयचो आमचो मानेस सुद्दां तसोच आसा. तेची एज आयज 75, पूण तरी सुद्दां समाजा खातीर वावुरपाचें तेंचें काम खंयच कमी जायना. सदांच ते समाजा खातीर वावरत आसता. आमच्या वांगडा आसा वेळसाव पाली रिसोर्सीम विलेज पंचायतीचे आदले पंच सर रोकेझिनो डिसोदा. सर, तुमकां आमच्या कार्यावळीन येवकार. नमस्कार. सर, तुम्ही 1991 आणि 1997 असे दोन वेळा तुम्ही निवडून येले. ती तुमची पॉलिटिकल जर्नी कशी असली? हांव एज अ सोशल वर्कर मगे भुरगेपणासून मगे गांवांत वेळसाव पाली गांवांत हांव काम करीत येयलो. आणि लोकांक दिसलें की हांवें तरी पंचायतांत बसपाक जाय. सो ह्या वेळार पंचायतांत बसपाक लोक फाटी सरताले, लोकांक सोदूंक पडटाले, तूं बस रे तूं बस रे. आणि तेन्ना आमचो वेळसाव पाली विलेज पंचायत फकत 5 वॉर्ड आसले आणि 5 मनीस बसपाक देखून सोदूंक पडटाले. सो ह्या वेळार म्हाका लोकांनी सांगले 1991 तूं तुज्या वॉर्डांत ह्या पाली वॉर्डांत बस. सो हांव बसलो फर्स्ट टायम बसतकच हांव इलेक्ट जालो, भोवमतांनी हांव इलेक्ट जालो. सो मागीर 5 वर्सां जालीं म्हजें सीट लेडीज जालें दुसरे पार्टी. सो लेडीज जालें म्हणटरी हांवें म्हणलें हांव आतां बसना. तरी म्हज्या फालवडेचो लोक येयलो, तेमी म्हणलें तुमचें आमी काम पळयलां, तूं आतां आमच्या वॉर्डान बस दुसऱ्या वॉर्डान. सो त्या वॉर्डान म्हाका तितलें लागशिल्ल्यान हें नासलें. सो तेन्ना ते म्हणलें आमची रेस्पॉन्सिबिलिटी तुका निवडायन हाडपाक. सो हांव तेंचे हेजेर सावन बसलो आणि थिंगा हांव त्याय वॉर्डांत हांव जिकलो. आणि म्हजे हिंगा हांवें म्हज्या आमच्या आनी एकल्या बायले दवरली, ती जिकली. सो हितून मुगे कार्य मागीर मुखार वचपाक लागलें सोशल कामांक. सोशल कामां म्हणजे जायते इशू जाल्ले आमचे वेळसावचे. तेन्ना पयले इशू जाल्ले लायटीचे, लायट विलेजी नासली. तेजो म्हाका खूब आदार मेळ्ळो गोवमेंटाकडच्यान, सरकाराकडच्यान, बाब चाचिलाचो. बाब चाचील तेन्ना MP आसलो, MLA आसलो, थोडे दिसान चीफ मिनिस्टर झालो. सो येदना म्हाका तेजो जायतो हेल्प मेळ्ळो. तेज भाशेन बाब लुईजनाचो म्हाका आदार मेळ्ळो कित्याक म्हजे वेळसांव डॅवलप करपाक. तेन्ना हांवें लायट गायली आनी मागीर उदक जाता जाता तिंगा उदक पावयलें. मागीर टेलिफोन येयले, पयले लँडलायन येयली. लँडलायनूय म्हाका बाब चाचिलान खूब आदार दिलो लोकांक घरांनी पावोवपाक. आनी तेन्ना 5-6 पयले फोन हांवें गेले 2471 नंबराचेर. हे पयले इगोर्जे घेतलो, वेळसांव पंचायतां घेतलो, म्हाका घेतलो आनी एक 4 जाणांनी ही फॉर्म म्हाका क्लियर करून बाब चाचिलान त्या टायमार दिली. सो असो म्हजो कार्य मुखार पावलो. तेन्ना तुम्ही म्हटले की तुमचे इलेक्ट्रिसिटी आणि पाण्याचे हे दोन असे मुद्दे असले. आयज किती मुद्दे असा? आज मुद्दे आहा, आज प्रत्येक जायते मुद्दे आहा. पण ते आता पॉलिटीक दुसरे भाशेन आहा. पयलीचे पॉलिटीक आणि आताच्या पॉलिटीक इज अ डिफरन्स. आता पॉलिटिक्स एकामेकाचे चॅलेंजीस, पण आमच्या टायमार तसे चॅलेंजीस नासले, तितले चॅलेंजीस नासले. पण आणि त्या टायमार सॅलरी नासली, ट्रान्सपोर्टाक किती पैसे मेळनासले. आम्ही आमचे पैसे घेऊन काम करताले ह्या ऑफिसात त्या ऑफिसात. आणि तेन्ना एक ऑफिसात गेले जाल्यार काम ताबडतोब जाताले, करप्शन नासले. आता पळयत गेले जाल्यार थोड्या तेंपान सरपंचाक उडयताय, देवयताय, हे भाशेन न्हू पॉलिटिक्स काम करपाक मेळना. आयज सर तुम्ही 75 वर्सां पदार्पण करतात. सो तुम्ही ऑलमोस्ट आता म्हणजे रिटायर जाऊन आता तरी काम करतात, कशी किती स्फूर्त मेळटा तुमकां? ही काम करपाक पयले सुवातेर हांव देवाक आर्गां दिता. कित्याक ही म्हाका 75 वर्सां मेवली म्हूण. म्हज्या आवय बापायक, स्वर्गीस्त आवय बापायक, तेंकांय काळजांतान देवा कडेन शांती मागता. तेणी म्हाका ह्या संवसारांत हाडलो आनीक आज पासून देवान म्हाका ही भलायकी दिली 75 वर्सां. सो हांव चोयता तेन्ना म्हजे सिनियर मोस्ट जे म्हाका हेल्प कोताय त्या कडेन हांव जायती भासाभास कोता. ते म्हणटाय तूं घरान बसलो सो कांय फायदो ना, तुकडे कितें गूण आहा तुका ते भायर घाल. आनी म्हजे गूण कितें की मोकडे कितें जाता दुसऱ्यांक हेल्प करपाक,
ते म्हजे गूण कित्याक हांव गरीब हितूंतल्यान वयर सरलो. म्हाका गरीबसाण कितें ती कळटा. आनी आज एक मनशाक गरीबाक हांवें चोयलो आनी तो म्हजे नदरे पडलो. हांव पळयतां म्हाका कॅशे हॅल्प करून त्या मनशां जाता. कोणा भुगले वयतलो, कोणाक मागतलो. सो हे मुगेले थॉट. आनी हेजेर म्हाका आज कितें तरी कोता जाल्यार म्हाका बरें मनीस मेळ्ळें, आदार मेळटा. पयलो सुवाते पयलो आदार म्हाका आमचो कोर्तालीचो एम एल ए जो हांवें म्हणला पयलो झॅड पी आसलो आजबा बांदोडबा आज एम एल ए जाला. आज एम एल ए जाला तेकोच्यान म्हाका जाय ती सुविधा मेळटा गोवमेंटाकोच्यान. जावं आमचे रेल्वे प्रॉब्लेम आसले डबल ट्रॅकार चलताले आनी कितें थिंगाय म्हाका इशू लोकांक हॅल्प करपाक मेळ्ळें. एक घरां वयताय थिंगा तेका हाडून ती डायवर्ट करून दुसऱ्या वदां हाडपाक असलो म्हाका जायते तेजी वेवस्था मेळ्ळी. तेज्या उपरांत शेतां हांव शेतकारांचो प्रेजिडेंट आहा पाली तोड्या शेतकार जी 25 वर्सां शेत रोयनासलोले ती शेतां हांवें त्या युथाक घेयलो आनी युथाक घेयले आनी हांवें तांकां सांगिल्लें बाबा मशिनरी आमकां हांचो गोवमेंट दिता. बाबा अंतोनबाज कोर्ताली फार्मर्स क्लब आमकां खूब मजत करता. ह्या वेळार आमी कितें हे भाशेन दवरता हीं पाडां. सो तो भुरगो तयार जालो आनी हिंगाचो आमचो वेलसांचो गांवचो फालवडेचो मिफ्रॉय आनी म्हणपाक लागलो आपूण टायर आहा. हांवें म्हणलें पळय हे लोक जो रोयना तेंचे रोस तेंगे रोस आनी तें कडेन सगळे ओनरां कडेन पर्मिशन घे आपूण रोयता म्हणून. आनी तेणें 2,80,000 स्क्वेर मिटर पयर आमी शेतां ती रोयलीं. सो हे भाशेन म्हाका कितें ती कितें करपाक म्हाका सरकाराचो आदार मेळ्ळो. आनी कोणाली कामां कितें आहाय पेंडींग आहाय ती तरी एम एल ए बोगले गेलो. सो तेका तेज्या हातान दाखयली तेका दाखयली. सो म्हाका मातशें मुखार स्टेप मारपाक बरें जालें. आतां सरकार आतां मिनिस्ट्री चलयता तो लोकांचे घराकोड पावचना. लोकांचे घराकोड पावपाक मनीस आहाय पंचायत आहा ग्रामसभा आहाय जायते मनीस आहाय. आतां हांवें म्हणलां ते भाशेन म्हाका दिसता की हांवें लोकां बोगले वचोन लोकांक कितें करचें ते भाशेन प्रत्येक मनशांनी एक एक स्कीम तरी पावयली तेजी तरी सोजमणी दिली विलेज लेवल ती त्या मनशाक पावता. सरकार येवचो ना ती वस्त पावोवपाक. आज स्कीम आहाय म्हाका तरी जाय हांवें त्या डिपार्टमेंटाक वचपाक जाय. आतां म्हज्या शेतकारां लागून हांव डिपार्टमेंटाक वयतां कृशी कार्ड करपाक जाय हांव फॉर्म हाडटां. आतां आमचीं शेतां पेडे जालें. शेतां पेडे जावपाक जाय जाल्यार आमकां एक बरी ऑपॉर्चुनिटी मेळ्ळी. आमचे कोर्ताली एम एल एन बाबा अंतोनबाजान आमकां झॅड एग्रीकल्चर ऑफीस हिंगा कोर्तालिंगांतलां थिंगा वचून हांव काल फॉर्मां वचून घेवन येयलां. फॉर्मां घेतल्यान त्या लोकांक दिलें तुमचे पेडेर जालें ती फॉर्मां बुरोयाय आनी व्हरोन दियाय. ते इन्स्पेक्शन येतले काल तो इन्स्पेक्शन करून गेले. सो हीं कामां आमी करूंक जाय. सगळीं सरकार करतलो म्हळ्यार जायना. एक एक वॉर्डांत एक एक पांच निवळोन येता तो कितें येता तेणें आपल्याचो वॉर्ड चोवपाक जाय. कितें काम आसा लोकांचे ग्रेव्हन्सीस घेवपाक जाय आनी सरकारा बोगले वचपाक जाय. तेच भाशेन सरकारान सेक्रेटरी आसताय ग्रामसेवक आसताय तालाटी आसताय तेमी तरी लोकांक एक मजत दिली तर तेन्ना सरकाराचें काम दिश्टी पडटा. आतां फॉर एग्जाम्पल आमच्या हिंगा एक गरीब गराबो आसलो सोशल वॅलफॅर आमचो वेलसांवच्या तेणें तेंची फायल तयार करून तेंकां पयशे दिले ट्रू एम एल ए कोच्यान ते फंड्स येयलो तेंकां. सो हिंकां आतां तेंकां कितें घर काडपाक आनी कितें फंड्स येयला. सो हीं काम तर एक ऑफिसर रेस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आपल्याचें काम करता तें लोकां मदें पावता. सर तुम्ही आल्कोहोलिक एनॉनॉमस ही एक वर्ल्डातली अशी ऑर्गनायझेशन जी म्हणजे सोऱ्यांकडे जे असतात जे एडिक्टेड असतात त्यांना सुधरवपाक अशा म्हणजे अशा ऑर्गनायझेशनचे तुम्ही पार्ट असतात त्या ऑर्गनायझेशनाबद्दल तुमका किती सांगू जाय. आता तू म्हणला ते भाषेन दीस इज आल्कोहोलिक एनॉनॉमस इज अ वर्ल्ड वाइल्ड फेलोशिप 1935 ती फाउंड झाली. सो ही कशी झाली ही सरकारान करूं ना ही आनी कोणें करना ही एक दोग जाण पिवपी मनशांनी जी तेणी बील डब्ल्यू एंड डॉक्टर बॉब हे दोग जाण पिवपी मनशांनी पळयलें की देर इज नो मेडिसीन टू क्युअर. ते रात दीस पिताले कितें काम कोताले पिताले कितें करूंक जाय पियोन कोताले.
सो हेजेर तेमकां एक देवाची ग्रेस येयली आनी तेंकां दिसलें एका आनी वखद ना तरी आमी कितें करया. आनी ते दोगोय एकमेका कडेन उलोवपाक लागले, वन आल्कॉहोलीक टू अनदर आल्कॉहोलीक उलोवपाक लागले. आनी उलयता उलयता जे मनीस परत परत पिताले ते 3 वरां 6 वरां उलयत रावले. आनी इतले भितर तेंकां दिसलें की आमी आज पिलो न्हय ह्या वेळार. सो हे भाशेन रावपाक जाता. एक आल्कॉहोलीक दुसरो आल्कॉहोलीक आपल्याची हिस्ट्री सांगता, डिफिकल्टी सांगता. आनी हेजेर तेणी 1935 ही संस्था घडून हाडली. आनी एका हे संस्थेक तेणी आल्कॉहोलीक एनोनोमस नांव दिलें. आल्कॉहोलीक एनोनोमस नांव कित्याक दिलें? एनोनोमस. सो आज तितूंत हे संस्थेन जायते भाशेन मनीस आहात टॉप लेवलाचे, ते सकल जमीन साफ करपी असले मनीस आहात. थिंगा आयडेंटिफिकेशन ना, थिंगा नांव ना. सो हितून म्हाका कशें वयचें पडलें, तुजो प्रश्न. सो म्हाका कित्याक वयचें पडलें, जेन्ना हांवें म्हणलां तेन्ना हांव 19 इयर्स आसतना हांव पॉलिटिकांत पडलो, जायते पॉलिटिशनां बाराबर भोंवपाक लागलो, पिवपाक लागलो. आनी म्हाका 4 वर्सां भितर म्हाका तेंच डिजीज म्हाका म्हगेल्या जिवितांत भितर सरली. आनी म्हाका कळ्ळें की म्हाका येस हो सोरो म्हगेल्या जिवितांत भितर सरला. आनी हांवें म्हाका म्हगे फॅमिलीन जायते कडेन म्हाका वयलो, डॉक्टरां भोगलेक, मागीर दुसरे देवा भोगलेक, पूण कांय जावूं ना. पूण जेन्ना म्हगे चड जालें, हांव जेन्ना एडमीट जालो, हे पयलो म्हगे फॅमिली ट्रिटमेंट प्रायवेटांक कोताली, मागीर सारकी आमचे एक गरीबसाणी येयली. सो तेन्ना म्हाका हिंगा हेल्थ सेंटरांक आयलो कांसावली. आनी हे हेल्थ सेंटरान म्हाका एक बरो डॉक्टर मेळ्ळो, डॉक्टर फ्लोरीस म्हूण. आनी तो बसलो म्हजे भोगलेक, आनी तो म्हाका सांगपाक लागलो, यू आर नॉट ए बॅड मॅन, यू आर नॉट ए मॅड मॅन, बट यू आर ए सीक मॅन. हांवें म्हणलें, डॉक्टर येस आय एम सीक बिकॉज ऑफ सीक, हांवें तुजे बगलें येयलां. आनी दीस सिकनेस कॉल्ड एन आल्कॉहोलिजम आनी वी डॉट हॅव एनी मेडिसीन टू क्युअर यू, बट वील डिटॉक्स. तुका एडमीट कोताय आनी तुका डिटॉक्स कोता, बट वेर डू आय गो फ्रॉम हियर, दॅट इज अप टू यू म्हणपाक लागलो. परत ते 12 वचपाचो ओर यू हॅव टू स्टॉप द ड्रिंकींग. सो म्हाका तेणें एडमीट केलो, हांव रावलो थिंगा 3 दीस. आनी म्हगेलो मागीर हांव पोतून हे आल्कॉहोलीक एनोमसा म्हाका तेणें सांगलें. आनी म्हगेलो डे 4 मे 1987 त्या दिसा सावन हांवें सोरो आनी घेयलो ना पोतून. आज 36 इयर्स जाली हांव सोबर आहा. आनी बरी येवजण आहा त्या खातीरच म्हाका बरें काम करपाक ही एक शक्ती मेळटा. गूड थॉट्स म्हाका कोण, हांव कोणाचें दुस्मान ना वो म्हाकाय दिसना म्हजेर कोण दुस्मान आहा असो, हें हांव चिंतिना. पूण हांव एकूच चिंतां, मनीस जॅलसीज आसताय. सो म्हजे जॅलसीज आसताय, हांव दुस्मान म्हूण चिंतना. दुस्मान कोण? तुका मातलो, तुका हें कोतलो, तें कोतलो, तो दुस्मान. तुका नाच कोतलो हें दिसता ते भाशेन सोसायटीन, पूण म्हजे तसलें कोण ना. म्हजेर आहा जॅलसीज. सो हें म्हाका दिश्टपण येता. सो हांव जें बरें काम करता तें थोड्यांक जायना एजीर पासून, तें तेंकां तें चोवपाक जाय, तेंकां तेंकडे जायना. इतलें म्हगेलें. तुमचो आयच्या युथांक कितें मॅसेज आसा? हांव युथां म्हगेलो मॅसेज अशी, आतां सगळे जॉबाचेर आमी उलयताय. आज आमी पळयलां ते भाशेन जॉब गोवमेंटा कडेन 100% सगळ्यांक दिवपाक जाय न्ही. बट गोवमेंट कितें कोता? स्किम काडटा अनएम्प्लॉयड कितें तरी तें करपाक, इंडस्ट्रीज आसताय आनी कितें. पूण त्यो केश्यो मेळटल्योय तेजेरय हांवें म्हणलां तशें, कोण जो ऑफिसर आहा तेजेर डिपेंड्स आहा. आपूण प्रेशराचेर दितलो, आपूण कायद्याचेर दितलो, ते भाशेन. सो त्या पासून म्हज्या युथांक एकूच मॅसेज आहा कितें, आतां पयर आमी एक अवेरनस केला शेतांक, भुरग्यांक, युथांक, इन्फंट जिजस एकॅडमीक भुरग्यांक हांवें व्हरोन दाखयलां केशें आमचें शेत रोयताय. हे पिडग्या हेणी तरी जायते बिजनसाक चान्स आहा. इवन हांव आज पासून रियल इस्टेटी आहा, आज पासून म्हगे बिजनस चलता. सो हांव डिपेंडंट ना कोणाचेरय. सो म्हगे ओन, सो आज हांव कितें कोत जाल्या. सो ताका लागून हांव भुरग्यांक सांगता कितें की तुमी कितें कितें तरी धाकले धाकले बिजनस करे. आनी बिजनसाक आज स्कोप आहा. आतां तुवें कितें कॅरियर, तुगे तुवें कितें शिंकलां. आतां म्हजे बगले कोण येयल्लो तो भायर आसलो गालपान.
सो तो म्हाका सांगतालो आपण मशिनरी घेयल्या जेसीबी घेयल्या रॉक ब्रेकर घेयल्या आणि जायते आपण घेयला आपण आता रॉडांचे हेजे त्याचे काम करता तो ही मे बी 45 or 50 लेस देन दॅट पण तो आज गल्फांत सोन येऊन आपल्याचे बिझनेस करून तो बसलो ना. सो हांव युथाक कितें मागतां कितें तरी करपा मुखार सोरे गोवमेंटा बुगले वसाय आज हांव कादी म्हाका आमच्या एम एल एन बाबांतण वाजन कादी मेंबर केला ही जो तो चेअरमॅन आहा कादीचो ताणें म्हाका एक मेंबर केला. सो हितूं हांव जायते कितें कितें स्किमी आहाय लोन मेळटा कोण इंट्रस्ट आसा तेणी मुखार सरपा जाय तेजे घराको वचोन हे पावपाक शकना स्वता हातपाय हालोवंक हय येवपाक जाय वचपाक जाय एम एल ए बुगलेक जावं कादी बोर्डाक वचोन चोवपाक जाय कितें कितें मेळटा कितें कितें स्किमी आहा आनी त्यो बारीक बारीक तरी केले डेली ब्रेड कसोय सुंगटा. आज गायेचे गायो त्यो म्हश्यो हांव चोयता कितले लोक ते दुदाचेर डेरी फार्मींग ते करताय थोडे शेताचेर आहाय थोडे आनी कितें आपल्याचे बिझनेस करताय थोडे रांपोणी आमचे आमचे येवादान चडशे रांपोण्यो तो लोक आपल्या तेजे पोट भोंवता थोडे रिक्षा आहाय ते चलोवन पोट भोंवताय. सो कितें तरी भुरग्यांनी केले फास्ट फूड आहा कितें तरी केलें बरी वस्त केली आनी क्वॉलिटी तरी दुसऱ्या मेळटा लोक तुजे बगले येता. सो हेंच हांव युथाक सांगूंक सोदतां. सर एक सुंदरशी मेसेज तुम्ही दिला की आयच्या युथांनी घरा कडेन न रावता स्वतः हातपाय हालोवन सरकारा मुखार वचून त्यो स्किमीज आसात त्यो अवेल करून स्वतः कितें तरी स्वतःचो बिझनस चालू करपाची आवश्यकता आसा. आयज तुमची 75 हेच्या फुडें तुमचो प्लॅन कितें आसा? आतां हेजो प्लॅन हेच्या मुखार हांवें सांगला ते भाशेन जेन्ना म्हगेलो घराबो हे पॉलिटिकां लेवलाचेर येयला व्हडले पॉलिटीक न्हू एम एल ए बी तसले न्हू गांवच्या लेवलाचेर हांव पॉलिटिकां आहा आनी जायतो लोक मोकडे जायती म्हायती घेता जायते आनी कितें तरी करूं जाय तो आदार मागता. सो हांव डायरेक्ट पॉलिटिकां वचपाक सोदना कित्याक म्हजी जे आतां हांवें म्हणलां ते भाशेन डॉक्टर इल्लो म्हजो चेडो पॉलिटिकल लेवलाची आहाय ती लोकां सेवा दिताय सो म्हज्यान तांकां एडवायस दिवपाक जाता म्हज्यान तांकां म्हायती दिवपाक जाता तांकां कित्याक दे आर क्वॉलिफायड आनी तांकां नॉलेज आहा तें बरोवपाकूय जाणाय बरें कोण म्हाकाय ती हॅल्प कोताय मागे कितें करपाक जाय जाल्यार. सो हेजेर म्हाका कितें दिसता हांवें आतां बसपाचें आनी तेंकोच्यान तांकां सांगून आमचो गांव जो कितें लोकांक हॅल्प करपाक जाता ते भाशेन हांवें मुखार वचपाचें. तुमी सर वेळान वेळ काडून आमच्या ह्या कार्यावळींत खास येयले तेज्या खातीर तुमकां मनपूर्वक आभार. सो हांवूय तुमकां काळजान मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा हे म्हजे 75 वर्सांक तुमी म्हाका टायम दिलो म्हजी म्हायती घेवपाक येयले. सो हेजेर हांव तुमकां प्रुडंट मिडियाक सगळे तुमच्या स्टाफाक आज पसून जायतो म्हजो कार्यक्रम जो येता सो तो तुमच्या माध्यमांतल्यान पेपरांचेर तुमच्या चॅनलाचेर तुमकां दिश्टी पडा लोकांकूय दिश्टी पडा जो म्हजो वावर कितें तो. सो हांव म्हजी ओडवी सांगपाकू ना हांव म्हजी ओडवी सांगना बट फकत सांगता जो हांव कितें करूं शकता आमचें आतां म्हजे पॉलिटिकल कॅरियरान म्हाका काम करपाक तितलें नाका कित्याक म्हजे हांवें म्हणलां तशें म्हजे डॉटर इलो आनी चेडो आहाय पॉलिटिकान म्हाका चड काम करपाक जाय आल्कॉहोलीक एनॉमसाक आनी आल्कॉहोलीक एनॉमसाक म्हाका सफरिंगाक ही मॅसेज दिवपाक जाय एक घराबो तरी आज बरो जालो सो दॅट इज ऑल ग्रेटनेस. एक घराबो जर मनीस आल्कॉहोलीक मनीस आहा तो 80 to 40 लोकांक सफर करता तेजे फॅमिलीक तेजे सोयऱ्यांक सगळ्यांक आनी त्या भाशेन आमी हांव मोकडे आज पळयलां ते भाशेन आमकां जाय ते प्रोग्राम करपाक म्हाका इज देर ए प्रोब्लेम ड्रिंकींग इन द वर्क प्लेस आमी अशें अवेरनेस करताय हांव सद्याक कंपनींक जावं आनी खंयच्याय हितूं हांव फाटीं हांव कारवार गेलां ते रिहॅब सेंटर चोवपाक सो तेकाय हांव थिंगाय तशें म्हाका हे भाशेन भायर भायर वचोन न्हू हांव हे लोकांक मेळटा ही म्हायती दिता ते भाशेन आमकां हे चोय सिल्वर जुबली जाल्या फाटींच 1993 to 2018 हो फ्रेंडशीप हावज फ्रेंडशीप हावज मेंगलोरा आहा हो तर बूक वाचलो जाल्यार हेजेर कळटा कितलो बेनिफीट आज आमच्या धर्मीक मनशां पासून वो कोणाकूय लागल्यार न्हू हिंगा हे फ्रेंडशीप हावजां वचोन बरें जायन येताय. सो ही आल्कॉहोलीक एनॉमस न्हू
एक असली फ्रेंड फेलोशीप एक पयस घेयना कोणा कडेन, कोणाचेरूय डिपेंडंट ना, नॉन प्रॉफिट ऑर्गनायझेशन, सो कोणाचे अंडर ना, सो हाका लागून न्हू तितू म्हाका काम करपाक जाय. रॉकेझिनो डिसुजा हे समाजा खातीर वावरत असता. आता आम्ही पळूया की त्यांचे जे बरे मागपी असतात त्यांना रॉकेझिनो डिसुजा ह्यांच्या विषयी किती दिसता ते. माझा दोस्त डिअरेस्ट फ्रेंड जावन हा रॉकेझिन हू हॅज बीन फ्रॉम चाइल्डहूड फ्रेंड, त्याने खूप हांव पॅरलायज जावन घरां पडलो आणि त्याने खूप काम केला. शेतकऱ्यांचो प्रेसिडेंट आहा तो, प्लस लॉट ऑफ ॲक्टिविटीज तो करता विथ द हेल्प ऑफ अंतोन वाज. तो जाय ते शो करता, ब्रिंगींग लॉट ऑफ ॲक्टिविटीज रिगार्डिंग द विलेज, रस्ते नाही जाल्यार रस्ते रिपेर करता, डोनेशन दिता, शेतां पासत वावरता आणि खूप पंचायता लागून वावरता. नॉनस्टॉप तो काम करीता, पंचायता देखून तो ॲक्टिविटी तो करता. रॉकेझिनो बाब हो एक उत्कृष्ट मनीस आणि दार्शीत, ज्या मनशान आयज मेरेन लोकांची सेवा करीत आयिल्लो आसा. रॉकेझिनो बाब एक दोतोऱ्यातले शाळक. रॉकेझिनो बाबान खूप लोकांची सेवा केल्या, लोकांक पावला आणि हांव ताका बरो वळखतां. रॉकेझिनो बाबाची आणि म्हजी चड 60 वर्सांची वळख आणि रॉकेझिनो बाबाकडे कसलेय वडचणीक गेलो जाल्यार रॉकेझिनो बाब केन्नाच कोणाक ना म्हणिना. ताका देवान बरी आयुष्य आवडटा आणि बरे तरेन ताका जिवीत फुडलें मेळोवंक आयज ताणें 70 पास केली आणि ताका अशी पास करूंक मेळूं म्हणून हांव सगळ्यां कडेन देवा कडेन मागतां आणि ताचेर बरो आशिर्वाद पडूं म्हणून मागतां. देव बरें करूं. आमचो बाब रॉकेझिनो जावन आसा तसोच एक वेलसांव सोशल वर्कर. सांगपाचें म्हणल्यार आमच्या सगळ्या शेतकारांच्या नांवान हांव ताका आयच्या दिसाची, ताच्या जल्म दिसाची 75 वर्सांच्या जल्म दिसाची उनोनीत परबीं दिता आनी देवान ताका आनीक जायतीं वर्सां आमचे मोदें दवरूंक आनी बरे भाशेन राखूंक आनी सांबाळूंक हांव मागतां. बाबा रॉकेझिनो सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना तो आमचो प्रेसिडेंट जालो तेन्ना पासून तो आमची शेतकारांची जायतीं कामां करता. तो आमचो आमदार बाबा अंतोन वाज हाचे उद्देशी. Wishing our sir, beloved sir, Mr. Rokozin D'Souza a very happy birthday. He is very active at this age of 75 years. He is so active and enthusiastic till now. तुका हुंयी मेवता तो बी कीपींग कोर्सीस अवेरनस करूं हांगा तुवें शेताचें म्हूण नाका, कल्टिवेशन ऑफ पॅडीज एन ऑल सगळे कडेन आसता तो. सो एट दीस पॉयंट ऑफ टायम ऑफ 75 इयर्स गॉड हॅज गिवन हीम सच अ लाँग एज एन्ड गुड कायंड ऑफ अ ब्लेसिंग्स एन्ड आम ब्लेसिंग ते आमकां ही इज वन ऑफ द कादी बोर्ड मेंबर ऑल्सो. तो एकदम मोठ्यान प्रमाणे काम करता, स्कीम डिसबर्स करपाचे ताका खूब प्रेशर घेता तो, लोकांचे स्किम्स लोकांक पावपाक. ही इज व्हेरी मच अ हेड फॉर द बी कीपींग, ही इज लव टू हेल्प पीपल अक्रॉस इन बी कीपींग. आमी पळयला ते भाशेन तो केन्नाय कोणाक आदार करपाक फाटीं रावना, सदांच तो फुडें आसता आनी तो आदार करतना पळयना की तो श्रीमंत जावं, गरीब जावं, हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम हे तो केन्नाच पळयना. हे तेजें एक बरेंपण आसा, ते खातीर आमी ताका चड मानता की केन्नाय ताका उलो मारा. तो आतां ताका 75th वर्सां जालें तरी तो आजून एक्टीव आहा, तो आजून आपले हातून 24/7 काम करता. ताका केन्नाय फोन मारा, तो केन्नाय फोनाचेर अवेलेबल आसता. हें आमकां एक मोठेपण. आनी हांव मागतां आमच्या दाम बाबा कडेन आनी रमेश साहेबिणी कडेन की तांकां अशेंच बरें आरोग्य दिवचें आनी ही लोकांची कामां करपाक तांकां आजून एक्टीव दवरचें आनी ह्या तांच्या जल्मा दिसा हांव तांकां अनुनी परबी दिता आनी देव बरें करूं. तो आमचो गांवचो समाजसेवक, ह्या नात्यान खूप बरें काम करता.
जणे करून कसले कोणाकही हेल्प जाय जाल्यार ते हेल्पय करता आणि जायते सगळ्या मळार ते जे ॲक्टिव्हिटीज चालू असतात जावं आता आमचो बाब एक गांवचो शेत रोवपाक फुडें सरला तेकाय ताणे भरपूर हेल्प केला. तशी जायती वर्सां झाली तो कसले कोणाकही गरजेक पावता. तशेंच मेन सांगपाचो उद्देश म्हणल्यार बाब रोकोजी फाटली कांय वर्सां जावन आल्कोहोलीक एनिमेसान काम करता ताणें अशें जायते संस्था घडोवन हाडल्या आणि गोंयच्या चारही कोनशांनी तो त्या आल्कोहोलिका लागून भोंवता आणि तेजे उद्देशी ताणें हें घडोवन हाडून तेजे आणि वागणी आसा सांगाती आसा त्या प्रमाणे ताणें जायते लोकांक जे सोऱ्याचे वाटेन लागले तांकां सुदारपा खातीर जायतलो प्रयत्न केल्लो आसा. पयले सुवातेर आंदोन्या देवाक आर्गां दिता ह्या आमच्या बाबाच्या बाबा रोकोजिनांच्या जिवीताच्या देण्या खातीर. आज देवान ताका ताच्या जिविताची 75 वर्सां फाव केल्यान. दुसरें म्हणल्यार देवान ताका जायते बरे गूण दिल्यात आनी ह्या बऱ्या गुणा वरवीं जायत्यांक ताचें बरेपण फाव जालां. आयज ताच्या जल्मदिसाच्या निमतान हांव ताचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद तशेंच बरी भलायकी ताका फाव जावंक आवडटा आनी तेच परी ह्या समाजांत तो बरो वावर करता ताचेर देवान आशिर्वाद घालूंक मागता. ताचें जिवीत म्हणल्यार आमगे एक मॉडल आसतो म्हणजे तो हार्ट रावना आपणागे जिवितान म्हणजे कितलें ताका डिफिकल्टीज देखून येयले जाल्यार तो आपणें काम करीत रावता आनी तेगे जिवीत तेगे चोयन आमकांय उर्बा अशी येता काम करपाक. हांव तसो मुगे फामील ताका जाय तें लांब जिवीत आनी आवत हांव येता कित्याक तो आसलो मनीस ह्या संवसारांत जावं म्हाका आयज जाय तो उपकार जालो आनी उपकार म्हळ्यार केस जालो मुगे जिविताचो. जेन्ना हांव सोरपितालो आनी सोऱ्या बद्दल म्हाका कांय खबर आसना इस्पा सोर पिवप म्हळ्यार दुयेंस म्हूण जेन्ना हांव आल्कोहोलिक्स एनिमल संस्थेंत म्हाका एक मॅसेज मेळ्ळी आनी हांव थंय पावलो आनी थंय तो भाव शेअर करतालो. जेन्ना पयलेच पावटी हांवें आयकिल्लें तो म्हणटालो तूं एक वायट मनीस न्हू तूं एक पीस न्हू पूण तुका जाला तो एक दुयेंस म्हूण ह्या उतराचेर हांव चिंतूं पडलो म्हाका जालें तें दुयेंस केसलें कित्याक हांव सोर पितालो सगळें सोर पिताय आनी म्हाका केसलें. तेन्ना बांदू तो म्हाका म्हणो लागलो एक मिटींग करूं नाका तूं मिटींग करीत राव तुका समजतलें म्हूण. जेन्ना हांव मिटींग करीत रावलो तेन्ना हांव समजलो कित्याक कितें म्हूण समजलो जेन्ना म्हज्या घराब्यांत म्हजी बायल म्हजे फामील म्हणटाले बाबा काय बाबा भुरगो तूं कित्या सोर पिता कितें प्रोब्लेम आसा तुका कितें हें इशें आसा तुगेलें. जेन्ना हांव म्हणटालो ही म्हणटाय ती सारकी म्हगे कुन्याद म्हाका म्हणटालो बाबा तूं पिना जाल्यार भुरगो भांगराचो कित्या सोऱ्या तुका हें लागला विस्तू आनी म्हाका जिवितांत जेन्ना हांव एक पेक घेतालो म्हाका आनी जावं आनीक जाय पडटालो. तेन्ना हे संस्थे मिटींगेक हांव भितर सरलो आनी मिटींगे भितर सरतरी म्हाका तेंचो अनुभव मेलो. तेणें सांगिल्लें डायबेटीक कॅन्सर जावं दुसरे तरेकवारांची दुयेंस आसाय तेजे भाशेन हेंय एक दुयेंस म्हूण आनी बाबा हें उतर तेगे आयकोन न्हू आनी हांवें म्हणलें जायते दुयेंसां म्हणो लागता ते पिडा बंद करूंक जावं जायते पयशे पडटाय वखदां जायी आनी मॅडिसीन जाय सगळे पयशे आनी त्या मनशांक जायते जावं कॅन्सर जालो डायबेटीक जाले मनीस तुचर येतात म्हूण बाबा तेजे पासत मागया म्हूण. पूण म्हज सारको एक आल्कोहोलीक जो का एक पाट बाटली उगत केल्यार बंद करपणा पूण ह्या मनशां बांदू खरेंच मनीस कोण तुचरें न्हय सगळे ताका संवसारा पयस घाताय आनी संवसारा पयस घालून बांदू खरेंच ही आल्कोहोलिक्स एनिमल संस्था जी तुगे पयस घेना ना म्हूण तुगे नांव इचाना तुगे कितेंय इचाना तुगे फॅमिली इचाना फकत म्हणटा ह्यो बोस आनी आयक म्हूण आनी बांदू हे संस्था न्हू म्हाका मॅडिसीन पूण तेंगे अनुभव हे बाबान म्हाका अनुभव दिलोलो तो आज पासून मुगे काळजां हांव सांबाळून आहा हो भाव केलो मोग तेका कांय दिलो ना पूण तेगे काळजां मोग तेणें म्हाका दिलो होच मोग हांव कासाळी ग्रुपां परगट करता सगळे फॅमिलीक. मिस्टर रघुजी डिसोजा हॅज बीन डुईंग युमन सर्वीस टू द विलेज ऑफ वेलसांव एन इन कोडतालीम एज अ होल. ही हॅज बीन इन द फोरफ्रंट ऑफ सेविंग मेनी अ लायव्स बाय लिडींग the group Alcoholic Anonymous. Of late, he has been doing lot of green works in the village as he has helped in cultivating large tracts of land in the Valsam village. He has also been the president of Valsam Pali Shatkaranso High Court. 75 years tuka complete jata
आय विश यू अ व्हेरी हॅप्पी बर्थडे अँड मेनी हॅप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे. देवान तुका लांब जिवीत आवडेचे आणि बरे लांब जिवीत दिवचे आणि तसेच तू वेलसांव पाली काम केला आणि सगळ्याकच काम करीत आयला. तुका चढ देवान आणिकूय काम करपाक उर्बा दिची आणि तसेच हे पळय तू अल्कोहोल हितून काम करीत येयला. लोकांक जायत्या जाणांक पिवन दुयेंत असले त्यांना तुवें व्हरून बरे केले आणि जायत्या जाण म्हणटा आज तुवें केलां ते एकदम बरें केलां म्हणून. पूण जावं देवाचो तुजेर आशिर्वाद आसतलो. हांव तशेंच मागतां सदांच हे आमची वेलसांव पाली आनी तशेंच दुसऱ्या जाग्याकूय तसो वावरला. तशेंच तुका देवान बरो लांब जिवीत आवड येता. रोकजीन डिसोजा एक आमचो एक डायनामीक लिडर सारको आनीक कोणाकूय एप्रोचेबल आनीक तेगेलें ग्रासरूट कनेक्ट बरो आसता. ही इज इन पॉलिटिक्स फॉर द लास्ट मोर दॅन 50 इयर्स. रोकजीन डिसोजा म्हणटा तो एक मनीस सदांच डावन टू अर्थ एनी टायम एप्रोचेबल आनी तो कितें ते काय केलें जाल्यार ताका ब्युरोक्रसीची बरी नॉलेज आसा आनी तो कोणाकूय एनी टायम हॅल्प करपाक रेडी आसता. बिसायड्स ए पॉलिटिशियन ही इज अ सक्सेसफूल एक्टिविस्ट ऑल्सो. तो एक ते आमगेले अल्कोहोल एनॉनिमसाचे सक्सेसफुली जायते फॅमिलीजां तेणें हॅल्प केलो आहे. जायते एका अल्कोहोलिझमाक सांपडल्या मनशांक तेणें इम्प्रूव करून आतां ते एक डिसंट फॅमिली लायफ एन्जॉय करताय. हेच म्हणून हांव काबार करतां की बाब रोकजीनाक एक विशिंग हीम अ व्हेरी 75th बर्थडे अँड आय होप ही इज ब्लेस्ड फॉर मेनी मोर. तर हे असले आमच्या वांगडा रोकजीनो बाब डिसोजाचे समाजा खातीर खूप वावुरतात. परत एक फावट आणि एका खाशेल्या कार्यावळीत मेळ्या. तोपर्यंत पळयत रावात प्रुडंट.